आज हाऊसिंग बोर्डान रावपी हजारांनी गोंयकारांनी घरां बांधल्यात. ह्या घरांक रेग्युलरायज करपाक देशाच्या इतिहासांत दोतोर प्रमोद सावंतान म्हजें घर ही येवजण हाडल्या. ही येवजण तांणी फक्त पब्लिसिटी स्टंट म्हणून ना करून ती ताणें लोकां मेरेन पावयल्ली आसा. ही ऐतिहासीक येवजण लोकां मेरेन पावोवपाक पक्षाचो पुराय तेंको ताका मेळ्ळा म्हूण उर्फान मुल्ला उलयल्यात. आरडीएक्स स्क्वायर ब्युरो रिपोर्ट. आमी सगळ्यान पयलीं आमी सिन्स हांव स्वता हावजिंग बोर्डान रावता. आयज हजारांनी घरां जी आसा हावजिंग बोर्डाचे जे आसा आमचे जे गोंयकार भाव आसा हावजिंग बोर्डान जे रावता हेमी जे आसा घरां जी आसा बांदल्या आनी 2002चे पयलीं जी आसा ही स्किम्स ऑफ हावजिंग बोर्डाची एक स्कीम काडलेली. तितून LIG जावं लोअर इन्कम ग्रूप जावं मिडल MIB जावं मिडल इन्कम ग्रूप जावं EWS इकॉनॉमीक विकर सेक्शन ग्रूप अशें करून डिफरंट जे आसा प्लॉट्स अलॉटमेंट जावं हे सरकारान स्किम्स काडलेले की ताकी जे लोक आमचे गोंयकार भाव जेंचे कडेन जे आसा फायनान्शियली तेंचे कडेन जायना तांकां खंय ना खंय घर स्वताचें मेळचें म्हणून. आनी ह्या घरांनी आयज कितलेशे लोक कितलेशे भुरगे आयज रावता आनी तेमी आपली घरां जी आसा बांदला. आनी ह्या घरांक रेग्युलरायज करपाक लागून जी म्हाका दिसता देशाच्या इतिहासान डॉक्टर प्रमोद सावंतान जी स्कीम हाडल्या म्हाजें घर स्कीम आनी म्हाजें घर स्कीम हाडून फक्त तेणें पब्लिसिटी स्टंट म्हणून करूं ना. आमचे गोंय राज्याचे माननीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान ही जी स्कीम हाडली ही तेणें करून दाखयली, डिलिव्हर केली लोकांक लागून. आनी जेन्ना एक मनीस डिलिव्हर करता तेजें मन जें आसा एक क्लीन आसता, तेजें हार्ट जें आसा एक क्लीन आसता आनी तेजी जी दशा आनी दिशा जी आसा तेजी गरिबां परस ताका जी चिंतपाचो तेजो जो विचार आसता हो लोकां परस पावपाची गरज आसा. आनी म्हाका दिसता तेणें डिलिव्हर केलें आनी हें डिलिव्हरी तेणें करून आयज तेणें आनी एक स्कीम हाडल्या. आपले जे फ्लॅट लोक फ्लॅटांनी रावता बट फ्लॅट आपल्या नांवार जायना, खंय ना खंय आपले पयशे लोक रीण काडटा, बँकांनी रीण काडटा आनी खंय रीण काडून जे आसा फ्लॅट घेता तें आयज तेणें स्कीम हाडल्या. असली स्किम्यो लोकांक परत पावप ही हिस्टॉरीक जे आसा म्हाका दिसता डिसिजन जे आसा आमचे गोंय राज्याचे जे माननीय म्हणजे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आख्खी कॅबिनेट मंत्री जे आसा आनी हें करपाक लागून म्हाका दिसता पार्टीचो फूल तेंको आमचो अध्यक्ष दामू नायकाचो आनी पार्टीची कोर कमिटी जी आसा हेचो ताका फूल तेंको मेळ्ळा. ताका लागून ही फूल स्कीम जी आसा फूल फ्लॅग जावन जी आसा सक्सेस जाल्ली कडेन आसा. हावजिंग बोर्डाचो जो इश्यू आसा आयज हावजिंग बोर्डाची घरां रेग्युलरायज जावपाक लागून म्हाका दिसता कलेक्टरान खंय ना खंय जे आडकलां हें आमी दामू नायका कडेन सगळ्यान पयलीं विचार हेचो मांडटले. कित्याक हावजिंग बोर्ड हो आमचे अध्यक्ष जो आसा दामू नायक हेजो 2 फावटी तो जिखून येयला फातोर्डा मतदारसंघात तेजो भाग आसलो. आनी खंय ना खंय आयज लोकांकूय दिसता की हावजिंग बोर्डाची घरां ही रेग्युलरायज जावची म्हणून. सो आमी तेजे कडेन मागणी करतले आनी मुखेलमंत्री कडेन मागतले की हावजिंग बोर्डाक लागून जी आसा ती घरां अजून खंय ना खंय कलेक्टराक जायत्या लोकांनी एप्लिकेशन दिल्या, खंय ना खंय अटकल्या. टॅक्निकल्स कितें इश्यू आसा ते रिजॉल्व करून सगळे हावजिंग बोर्ड घरां आमचे मडगांव हावजिंग बोर्ड जावं, दवर्ली हावजिंग बोर्ड, फातोर्डा हावजिंग बोर्ड, मागीर तुमची पर्वरी जावं, खंय खंय हावजिंग बोर्डाची घरां जी आसा लोकांनी जी आसा कश्टान बांदल्या, फोंडान जावं, कुर्ती जावं, ही सगळीं घरां जी आसा लोकांची गोंयकारांची जी घरां आसा ही रेग्युलरायज करपाक जाय म्हणून. आनी म्हाका खात्री आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत जे आसा 2027च्या इलेक्शना पयलीं जे लोकांनी घरां जी आसा रेग्युलरायजेशन घातल्या हावजिंग बोर्डाची जावं आनी कसलीं घरां जावं ही घरां कायद्याशीर जी आसा रेग्युलरायज करून जी आसा तांकां दितलो आनी सनद करून जी आसा तांकां हँडओवर करतलो.